सुरुवात गीत करूया. A22. परमेश्वराचो चलयता ताचें राज सगळेंच मोगाचें. परमेश्वराचो चलयता ताचें राज सगळेंच मोगाचें. वर्सोळान स्वर सर्गीचो आमचो देव आमचे फांकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता. वर्सोळान स्वर सर्गीचो आमचो देव आमचे फांकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता. परमेश्वराचो चलयता ताचें राज सगळेंच मोगाचें. परमेश्वराचो चलयता ताचें राज सगळेंच मोगाचें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबडीनो तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. तुमचे बरोबर फादर जॅकीक आमी पळोवन खुशाल. ताकाय आमचे माय मोगाचो येवकार. आमी रुजाय साहेबांच्या नव्यानाच्या दुसऱ्या दिसांत आसा. आमकां एकल्याक 101 आमी अदीक सायबीण मांयची आमी तिचे तुस्त गीत आमचे करून तिचे भाशेन आमी देवाच्या उतराक खालती रावंक आमी भोव करून तेर्साचे नियाळांतल्यान आमचे अदीक आनी अदीक गूट वावरताचे नियाळूंक अदीक क्रिस्ताक चिटकून रावंक ही भोक्ती रुजाय साहेबांची आमचे फिरगोजेंत आमी करता. मागुया हे मिसांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा देवाची. आज पवित्र सभा करता परब महादेवदूतांची मायकल, गॅब्रियल, राफेल. आमकांय देवाची शेकाई ह्या आंज बोडयांचे भक्तींतल्यान मेळूंक हे मिसांत मागुया. हांव पातकी सर्पोद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावभयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांतल्यान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो उडो अपराध. हे सौभाग्यून सदांच कुवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पोद्वेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलीर तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची एकल्याची इंतेसांवां बापाक उबारुया. कॉफ्रारीच्या इंतेसांवां बसत हे मिसांत आमी मागुया. सर्वेश्वरा देवदूतांचे आनी मनशाचें मुणयारीपण तुवें सुपूर्ण मांडावडीर तारयलें.
तो स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत. हे संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीपणी मागता. आमचे सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. दानियल प्रवक्त्याच्या पुस्तकावलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतना एका जाग्यार शिवासणान बांदून दवरलीं आनी काला लुगां आदलो कोण एकलो आसोनार येवन बसलो. ताचें न्हेसपाव आवरण हिमा पोरवीं धवें. ताचे तकलेचे केस मेंद्र्याचे लोवे इतले नितोल. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताची चाकां चलत्या उज्या सारकी. ताचे मुखायली एक उज्याची नोट व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसोबा बोल्ली आनी पुस्तकां उकडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनां तेलून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो सर्गीच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला युगा आदल्या शीं आयलो आनी ताका ताचें शीं व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिली आनी सगल्या पर्जांचेर राष्ट्रांचेर आनी भासांचे लोक ताचे सवे जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताच्या सम्राज्या केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतोर्य. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. सगलीं म्हणया तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका निर्वासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार सासणाशी तुका नमस्कार करता. जबाब. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वासी सोगता परस व्हडतें. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो ते वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें कालीज गोठ केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकना फुडें सर्वेस्परा. संवसारांतले सगळे राजा तुका निर्वासतले. सर्वेस्पराची कर्तुवां व्हरून म्हणटले. खोरीच व्हडटी सर्वेस्पराची मोहिमा. जबाब. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. सगलीं उबी राव. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सगल्या तांच्या दोलबारांनो ताची खुशी पालतल्या ताचे सेवकांनो सर्वेस्पराची वाखाणी करा. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुन्या जेजून नातानालाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हळें हो पळयात एक खरो इस्रायली ताचे सवें कसलेंच भास्कळपण ना नातानालान ताका म्हळें तूं म्हाका खंय वळखताय जेजून ताका जबाब दिलो फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसतना हांवें तुका देखलो नातानालान ताका प्रतिपाल केलो गुरुजी तूं देवाचो पूत तूं इस्रायलाचो राजा जेजून ताका म्हळें तुका अंजिराच्या झाडा तळा हांवें देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय ह्याहून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय आनी ताका म्हळें हांव तुमकां सत सांगतां स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलेले आनी देंवलेले तुमी पळयतल्यात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता भयणी भावांनो आज पवित्र सभा करता परब महादेवदूतांची आर्क एंजल्स मिंगेल गाब्रिएल राफाएल हे महादेवदूतांक आमी मान दितना देवाक आमी मान दिता आमच्या रुसणाराक आमी मान दिता आनी एकेकाचें नांव देवाची पदवी खुणायता मिंगेल देवा सारको गाब्रिएल देवाचो दूत बरे खबरेचो दूत राफाएल देवाची पेकोवणी मनशा कुळाक देखूनच आज जबाब गितान म्हळां तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा आमी थांबून आसतना देवाची तुस्त करता कित्याक ताचें आसणें आमचे सवें दाखोळ आसा आनी भोव करून हे महादेवदूतांक आमी मान दिता आसतना तांच्या रोसणाराक देवाक आमी मान दिता मिंगेल आमकां देवाचें आसणें दाखोळ करता आनी तो एक झुजारी ताणें देवचाराचेर झूज मांडलें आनी तो जैतिवंत जालो मिंगेल आमी ताका सदांच उलो मारता आमच्या दिसा दिसपट्या जिविताच्या जैतांत आमकां आदार दी भोव करून देवचाराच्या ताळणेंतली आनी फासांतली आमकां निवाड आमकां राखणदार कसो सगळे वायटांतली राख आमी ताका उलो मारता गाब्रिएल बरे खबरेचो दूत जावं ते मागीर जाकरियासाक जुआंव बातिस्ताच्या जल्माची खबर जावं मागीर माय मारीक सोडवणेची बरी खबर घेवन तो आयलो देवाची बरी खबर आमकां सदांच थावी जाता दिसपट्या जिविताच्या कोणांतल्यानूय देव आमच्या लागीं उलयता आमी ही बरी खबर आपणावंक मानून घेवंक आमकां गाब्रिएल स्फूर्ती दिता आनी आमकां राफाएलाची खुणां देवाची पेकोवणी आमकां राफाएल देवाची पेकोवणी स्पश्ट करता ह्या महादेवदूतांक आमी मान दितना किरीत भाशेन आज देव आमची एक एकल्याची कितली जोडटोन घेता हें आमकां स्पश्ट जाता ताच्या दुतांचें गीत गायतना आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ आनी ह्या महादेवदूतांक मान दितना ताचें आसणें अदीक भोगूंक आनी ताच्या सांगाताक आमच्या जिविताचें पयण बरवशान फुडें व्हरूंक हे मिसांत कृपा मागुया
बेटोनिंग गीत गाऊया C16. Por me svora, Vordana somestani betunci. Por me svora, Vordana somestani betunci. După so por mor, Domit sorta sorgar, te sporiam cidana, Izvora tuce mucar, După so por mor, Domit sorta sorgar, te sporiam cidana, Izvora tuce mucar. बहिणी भावनो आमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या दवाक सर्वेस पोर मानूया. मोहिमेवन देवा आमचे सर्गीचे बापा वाकडणीचो योद्न आमी तुका समर्पिता. देवदूतांच्या मुण्यारपणान तुज्या मुखार तो पावूं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटवणी परमळीत धुपावरी तुज्या मुखार सदांच सोडूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदार आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणटना तुजीच मोहिमा आमी वाखणटा. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोसणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो उदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. आनी क्रिस्त जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेन संतोसता वयर सर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दलबार तांचे सांगाताक तुका पुर्णिपात करून आमी संतोशान तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इनेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपरी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालशींतलें पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिम्या आमचो आदारी गवंडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोट जोडीत मुक्का मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण हांवें मागता. आंकवार मेरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत दोंडदुता, भाग्यवंत जुझे वाज, भाग्यवंत महादेवदूत आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक. जेजून आमकां शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवन शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्वाकंदांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल. तुजे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतिली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. हांव D4 D4. आशेतां काळीज मोचें सुवाती केण्यांक तुज्या राखून रावता दिसपोटें मेळूंक मोगाक मोच्या. आशेतां काळीज मोचें सुवाती
ती खेण्याक तुझ्या राखून रावता दिसपोटे मेळूक मोगाक मोच्या तानेला तुझ्या रोगता जेसू काळीस मोचे कुर्सा तुझ्या म्हाका सोड इतलेंच हांवें मागचें तानेला तुझ्या रोगता जेसू काळीस मोचे कुर्सा तुझ्या म्हाका सोड इतलेंच हांवें मागचें. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बाप्पा, सुर्गींचो उंडो आमी घेतला. हेच उंड्याची गोठायेन सुर्गींच्या मार्गार आमी तिरायेन फुडें वचूं. तुजें दूत आमकां जोटणायेन राखूं म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. ह्या दिसांनी आमचें नोवेन रुजाय साहेबांचें 2 दिसाक 5:40 आमी तेस कोत्ता. 6 वरांचेर आमी मीस कोत्ता. नोवेनाचें परब रुजाय साहेबांची 7 तारखेर मंगळाराक 7 तारखेर ऑक्टोबराचेर जाता ते भशेन आमी वांटो घेवया. फाल्यां बाग्योन जेरोम हाची परब. बाग्योन जेरोम पवित्र पुस्तकाची गोडसाण देवाच्या उतराची आमकां समजणी मेळूंक ताणें हें पवित्र पुस्तक ग्रेक, अरेमेईक, इब्रू भाशेंतल्यान आसा तें लातीन भाशेन केलें आनी आमकां हें देवाचें उतर वाचूंक, नियाळूंक, जियोंक आमकां आदार दिलो. फाल्यां आमी ताची परब करतना आमकां देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड जावंक मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर्पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. आमी गीत गायतले. T12 भोव मोगाल माय आमचे ताय तूं राव गोडसा कांतान सोदांच तूं पाव. भोव मोगाल माय आमचे ताय तूं राव गोडसा कांतान सोदांच तूं पाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी भोलेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी भोलेले.